नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज गोंय अस्मिताय दिसाच्या कार्यावळींत मुखेलमंत्र्यांनी पोदेर नुस्तेकार, फुलकार, पाडेली, खाजेकार हांकां वळखपत्रां दिवपा सयत आदार दिवपी येवजण सुरू जातली अशी माहिती दिल्या. राज्यांतल्या भंगार अड्ड्या खातीर खास धोरण तयार करतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी आयज अधिवेशनांत दिल्या. दिवचल बस स्टँडाचें काम बेगीनूच सुरू जातलें आनी प्रश्न सुटावो जातलो अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलां. आनी कला अकादमीच्या 58व्या मराठी अ गट नाट्य सर्तीचो निकाल आयज जाहीर जाला. रुद्रेश्वर पणजी ह्या संस्थेच्या द लास्ट सेल ह्या नाटकाक 1 लाख रुपयाचें पयलें इनाम फावो जाला. पुराय खबरो. पोदेर नुस्तेकार, फुलकार, पाडेली, खाजेकार हांकां वळखपत्रां दिवपा सयत आदार दिवपी येवजण सुरू जातली. मिठागर 50,000 रुपयाची अर्थीक मजत दिवपी येवजण सुरू जातली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. पणजे इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा सभाघरांत आयज अस्मिताय दिसाची कार्यावळ जाली. हे कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ सावंत हे मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. राजभास संचालनालयान हे कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. गोंय स्वातंत्र्य उपरांत काय महाराष्ट्रांत विलीन जावचें हें थारोवपा खातीर जनमत कौल घेतलो. गोंयकारांनी स्वतंत्र रावपाचो कौल दिल्ल्यान गोंय वेगळें राज्य जालें ना जाल्यार गोंय हें एक जिल्लो आसता आशिल्लो अशें डॉ सावंत हांणी सांगलें. पर्यटन साधन सुविधा तशेंच सगळ्या मळाचेर गोंयांत व्हडा प्रमाणांत उदरगत जाल्या. खोलाची मिरसांग, ताळगांवची वांयगी हाचे सयत 15 वस्तूंक GI टॅग मेळ्ळा. गोंयची वळख जपपा खातीर खाजें तशेंच हेर पारंपारीक उत्पादनां सांबाळून दवरपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. अस्मिताय म्हणजे नव्या जनरेशनाक आमकां सांगचें पडटलें. आतां गोंय महाराष्ट्रांत विलीन जातलें काय गोंय वेगळें राज्य उरचें ही एक चळवळ पुराय गोंयभर चल्ली आनी हाच्या खातीर बऱ्याचल्या गोंयांतल्या फुडाऱ्यांनी, गोंयांतल्या तेन्नाच्या आमी फक्त राजकीय फुडाऱ्यांनी म्हणूंक जायना तर बाकीच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी गोंय वेगळें दवरचें हाच्या खातीर काम केल्ल्या त्या सगळ्या जाणांक हांव आज याद करतां आनी खरोखरूच तांकांच लागून गोंय अस्मिताय दिसाच्यो कार्यावळी दक्षिण गोंयान वेगवेगळ्या सुवातींनी मनयल्यो. ह्यो कार्यावळी गोंय सरकारच्या राजभाशा संचालनालयान वेगवेगळ्या संस्थांच्या आलाशिऱ्यान मनयल्यो. मडगांवां कोंकणी भाशा मंडळा वतीन आयज कोंकणी भवनांत सकाळी प्रश्न मंजुषा सर्त जाली. उपरांत दनपारां सांस्कृतीक कार्यावळ जाली. ते उपरांत दनपारां 4 वरांचेर मडगांवच्या गोमंत विद्यानिकेतन सभाघरांत जाल्ले कार्यावळींत आदले आमदार उदय भेंब्रे आनी राधाराव ग्रेसियर्स हांणी मार्गदर्शन केलें. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदे वरवीं आयज सकाळी केपें तालुक्यांतल्या शाळां खातीर वेगवेगळ्यो सर्ती घडोवन हाडिल्ल्यो. ही कार्यावळ कुडचडेंच्या क्रीडा सभाघरांत जाली. दालगाद कोंकणी अकादमी वतीनूय ह्या निमतान कांसावली हांगच्या सेंट थॉमस सभाघरांत कोंकणी गीत आनी संगीत ही कार्यावळ जाली. राज्यांत 75 भंगार अड्डे आसात. हातूंतल्या कितल्याशाच भंगार अड्ड्यांकडे उजो पालोवपी दळाचो ना हरकत दाखलो ना. भंगार अड्ड्यांचो विशय धोकादायक आसून हाचे खातीर उजो पालोवपाक वा हेर तरेची आपतकालीन घडणूक घडपाची शक्यताय नाकारपाक शकना अशें युरी आलेमांव हांणी आयज सभाघरांतच्या नजरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सरकार भंगार अड्ड्या खातीर खासा धोरण तयार करता. ह्या धोरणा प्रमाण राज्यांतल्या भंगार अड्ड्यांनी नोंदणी करप तशेंच गरजेचे रीतसर परवाने घेवन भंगार अड्डे चलोवप सक्तीचें आसा. राज्यांत वेगवेगळ्या वाठारांत खाजगी सुवातींचेर भंगार अड्डे आसात ताका उद्देगीक वसणुकेंत वा वसणुकेच्या कुशीच्या वाठारांत स्थलांतर करपाचे निर्णय सरकारान घेतला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. दिवचल बस स्टँडाचें काम 2023 वर्सा सुरू जाल्लें जाल्यार 2 वर्सां भितर हें काम पुराय जावपाचें आसलें. आतां ह्या कामाक 3 वर्सां पुराय जालीं तरी लेगीत बस स्टँडाचें काम पुराय जावंक ना. हे विशीं कितलेशेच फावट आमदार ह्या नात्यान विचारपूस करून लेगीत बस स्टँडाच्या बांदकामाचें काम अडून पडलां अशें आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी 0 वराक सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. दिवचल बस स्टँडाचो प्रश्न बेगीन सुटावो करपाचें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तांकां दिलें. हडपडच्या बर्ज क्लबाक उजो लागपाच्या घडणुकेची सरकारान CBI चवकशी करची तशेंच हे सगळें जावपा खातीर प्रशासकीय घाळपण जापसालदार आशिल्ल्यान संबंदीत बेजबाबदार मंत्र्याक मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवचो अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी आयज केली. सभाघराच्या कामकाजा वेळार प्रश्नोत्तराच्या वराक युरी आलेमांव हांणी बर्ज प्रकरणाचेर सरकार कशा पद्दतीन कारवाय करता असो प्रश्न केल्लो. त्या वेळार CBI चवकशी करची तशेंच दंडाधिकाऱ्या वरवीं ह्या प्रकरणाची चौकशी केल्लो अहवाल विधानसभेच्या पटलाचेर दवरचो अशी मागणी तांणी केली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हे विशींची चौकशी सध्या सुरू आसा ती पुराय जाल्या उपरांत संबंदीत अहवाल दिता अशी
ताका जाप दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी. वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत. वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा. भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर. Next Gen GST, better and simpler. कला अकादमीच्या 58व्या मराठी अ गट नाट्य सर्तीचो निकाल आयज जाहीर जालो. रुद्रेश्वर पणजी ह्या संस्थेच्या द लास्ट सेल ह्या नाटकाक 1 लाख रुपयाचें पयलें इनाम फावो जालां. सियावर राम गिमोणे डिचोली हांच्या डेथ अँड मॅडन ह्या नाटकाक दुसरें, सिद्धिविनायक क्रिएशन पणजी हांच्या दाह ह्या नाटकाक तिसरें, जाल्यार श्री नागेश महालक्ष्मी प्रसादीक नाट्य समाज बांदिवडे हांच्या कार्मेलीन ह्या आनी सिरी संपिंगे ह्या नाटकाक उत्तेजनार्थ पुरस्कार प्राप्त जाले. दिग्दर्शक प्रथम पुरस्कार सतीश नार्वेकर, दुसरे इनाम वैभव गोविंद कवळेकार हांकां फावो जाले. वैयक्तीक अभिनय पुरुष दीपक आमोणकर प्रथम, रामकृष्ण कल्लंगुटकर द्वितीय, वैयक्तीक अभिनय स्त्री प्रथम स्नेहल गुरव, द्वितीय वैष्णवी पै काकोडे, नेपथ्य प्रथम वैभव कलंगुटकर, प्रकाश योजना प्रथम श्री निलेश महाले, वेशभूषा प्रथम वैष्णवी पै काकोडे, ध्वनी संकलन श्री प्रथमेश उपस्कर, रंगभूषा श्री सुयश सुर्लकर, नाट्य लेखना खातीर सिताराम रेडकर हांकां प्रथम जाल्यार अंतरा भिडे हांकां दुसरें इनाम फावो जालें. कला अकादमीच्या ह्या अ गट नाट्य सर्तीचें परीक्षण नंदकुमार सावंत मुंबई, विद्यासागर अध्यापक कोल्हापूर आनी मानसी राणी मुंबई हांणी केलें. जॉब स्कॅमान घुसपिल्ल्या पूजा नायक ह्या दुबावीत आरोपीची 4.40 कोटी रुपयाची मालमत्ता जप्त केल्या. हातूंत तिच्यो मोटारी तशेंच फॉरेनच्या भोंवडेच्यो तशेंच बँक खात्यांत आशिल्ल्या पयशांचो आस्पाव आसा. कायदेशीर कारवाय पुराय जाल्या उपरांत जाचे कडल्यान पूजा नायकान पयशे घेतला त्या मनशाक ताचे पयशे परत करपा विशीं सरकार प्रक्रिया करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री तशेंच घर मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. सरकारी खात्यांनी नोकरी दिता म्हूण सांगून पूजा नायक हिणें वेगवेगळ्या मनशाक पयशे घेवन नागयल्यात. ह्या पयशांचो आंकडो 17 कोटी रुपया आसतना तिचे आड फकत 26 लाख रुपयाचीच केशी नोंद कशी जाल्या, बाकीचे पयशे खंय गेले काय असो प्रश्न फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी प्रश्नोत्तराच्या वेळाक आयज केल्लो. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान पूजा नायक हिणें ते पयशे स्वता मोडले अशी जाप मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. आयज विधानसभेत 0 वराक बाणावलेच्या आमदार वेन्झी विएगस हांणी 450 वर्सां पयलींचे मोन्ते चॅपेलाचें नूतनीकरण करपा खातीर सरकारान पावल उबारची. चॅपेल आशिल्ल्या वाठारा कडेन दोंगर ढासळपाक लागला, ताका लागून चॅपेलाच्या वाठारांत राखणी वणत लेगीत बांदची अशी मागणी ह्या वेळार वेन्सी विएगस हांणी केली. कुडतरीचे आमदार एलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी फॉरेनाक वचपी गोंयच्या नागरिकांक पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट मेळपाक कळाव जाता अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. सध्या 22 दीस जाल्ले तरी लेगीत ही सर्टिफिकेट मेळना अशें एलेक्स हांणी सांगलें. हो प्रश्न जाता तितले बेगीन सुटाव करपाचें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान दिलें. फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी मडगांव नगरपालिकेन सोपो वाडयल्ल्या कारणान पावाचें मोल वाडपाची शिटकावणी मडगांवच्या बेकर संघटनेन दिल्या. मडगांव नगरपालिकेन सोप्या खातीर घेतात तो शुल्क उणो करचो अशी मागणी ह्या वेळार विजय सरदेसाय हांणी केली. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी आसगांव राती क्लबांत व्हडा आवाजान संगीत लायता त्या कारणान थळाव्यांक आवाजाच्या प्रदुशणाक तोंड दिवचें पडटा. सरकारान अशें करप्यांक आड खर कारवाय करची अशी मागणी केली. जाल्यार केपेचे आमदार एल्टन डिकॉस्टा हांणी केपेचे मतदारसंघांत पुलीस स्थानक तशेंच सुमार 5 कोटी रुपयाचे हेर प्रकल्पांची कामां आडकून उरल्यात ती कामां बेगोबेग पुराय करची अशी मागणी 0 वराक केल्या. सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी जुवेच्या पुलाचे प्रस्तावित काम बेगोबेग सुरू करचे अशी मागणी केल्या. खेळ 69व्या राष्ट्रीय शालेय क्रीडा सर्तीच्या बीच व्हॉलीबॉल विभागान गोंयचो चलयांचो पंगड धाडपा खातीर गोंय खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान 14 आनी 19 वर्सां सकयल्या खेळगड्यांची निवड चांचणी आयोजीत केल्या. ही चांचणी चलयां खातीर 19 जानेराक मिरामार दर्यादेगेर दनपारां 2:30 ते 3:30 वरांचेर घेतले. हवामान. पणजे वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण आयज पणजेन चडांत चड तापमान 32.9 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 22.3 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. मुरगांवां चडांत चड तापमान 31.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 22.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. परतून एक फावट मुखेल खबरो. आयज गोंय अस्मिताय दिसाच्या कार्यावळींत मुखेलमंत्र्यान पदेर नुस्तेकार फुलकार
पाडेली खाजेकार हांकां वळखपत्रां दिवपा सयत आदार दिवपी येवजण सुरू जातली अशी माहिती दिल्या. राज्यांत भंगार अड्ड्या खातीर खासा धोरण करतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान आयज अधिवेशनात दिल्या. दिवचल बस स्टँडाचो प्रश्न बेगीन सुटावो करपाचें आश्वासन मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. आनी कला अकादमीच्या 58व्या मराठी अ गट नाट्य सर्तीचो निकाल आयज जाहीर जाला. रुद्रेश्वर पणजी ह्या संस्थेच्या द लास्ट सेल ह्या नाटकाक 1 लाख रुपयाचें पयलें इनाम फावो जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.